मोगळा सोम्या आमच्या जिवितांत विश्वासी देव तूं जावन आसाय. काल आज सदां सर्वदां बदल नातलो जेजू तूं जावन आसाय. आमच्या जिवितांत अद्भुतां तुवें केल्याय. आमी भावार्थान तुका पळयत आसतना आमची मेटां सुखां नातले बरी, आमचो भावार्थ दंडळ नातले बरी. आमच्या बगलेक तूं रावलाय, आमचो हात तुवें धरलाय, आमकां चलयलाय, धैर्य दिलाय, उत्तेजन दिलाय, आमची दुखां पुसल्याय. आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत विश्वासी तूं जालाय. सोम्या आमकां तुजें ताव चड आयकूंक जाय तुजें उतरां. कित्याक म्हळ्यार मनीस उंड्या तावन जेवचें मात्र न्हय बगार. तुज्या तोंडांत तावन आमच्या हर एका उतरां तावन तुजें उतरांत आमी समजता तुज्याच तोंडांत तावन आयिल्लीं तीं उतरां आमी उडासा काडटा जेजू. आनी आमकां ते हर एका तुज्या उतरां तावन हर एका त्या उतरां तावन जियेवचें आमकां तूं साध्य कर, शिकय, आमकां तूं तरबेत कर. आनी वर्त्या त्या ट्रायम्फाक, जैताक, वर्त्या भावार्थाच्या जिविताक, वर्ती अद्भुतां पळोवच्या जिविताक आनी त्या सिजन ऑफ ब्लेसिंग, सिजन ऑफ ब्रेक थ्रू, सिजन ऑफ मिरेकल्स. सोम्या कितें आमच्या काळजांत आमकां भोगता गे आनी आमी उलयता भावार्थान तुवें कळीत केल्लें तें आनी उलयता प्रवादान कर. तें सकड भोगचे दीस आमचे चड आनी चड जावचे खातीर आनी त्या खातीर कितें आमी मोल दिवंक आसा गे तें आमकां साध्य कर. हें मागणें घेवन तुजे मुखार आमी येता आनी आयचो वेळ आनी आयची स्टडी तुज्या हातांत समर्पण दिता. पवित्रत्म्या उजवाड दिवचो तुवें काम करचें, तुवें पुनर्जीवनपणाची सकत रिलीज करची, तुवें आमचें तें भावार्थ दवरल्यान थंय वर्ती भावार्थ दवरल्यान थंय आनी तांचे कुशीन तुजी तीच सकत जेजू तूं मोर्नांतली उठयल्ली तीच सकत ती काम करता म्हणून तुज्या उतरान सांगिल्लें. आनी हर एक उतरांत आसलें, हर एक भासावणी ती येस एंड आमेन, वय आनी जेजू थंय वय आनी जेजू थंय आमेन म्हणलें. तें आमचें थंय तें नीज जावचें पळोवंक सोम्या आमकां भावार्थांत तूं चलय, आमचे सांगाता उलय, आमकां आनकी चड रेवलेशन तूं दी, आमकां गुंडायक तूं व्हरून वच, आमकां जैतवंत तूं कर आनी आशिर्वाद कर. हर एकल्याक आमकां वर्त्या रितीन आशिर्वाद कर आनी सतां तूं शिकय. आमकां फकत आयकोवचें नाका सोम्या, एक संदेश आयकोंक आमकां नाका बगार. संदेशांत तुजो जीव हाडन, रेवलेशन घालन सकत ती रिलीज करन आमी भोगूंक आमकां जाय हर एका दिसा, हर एका मेटांत, हर एका स्टडींत, हर एका तुज्या उतरांत. तेंच आमकां साध्य कर. पवित्रत्म्या तुका आमी समर्पण दिता, खाल जाता आनी हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता. आमकां साध्य कर, आमचे लागीं उलय, मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. आमेन. सो बायबल स्टडीक तयार करता आसतना म्हाका बगलें आयतार असो संदेश आनी इल्लोसो गुंडायक व्हरोंक जाय म्हणून म्हाका भोगलें. ओके, सो त्या विशयान हांव मागोन आसलो आनी कालच्या दिसाय तें कॅन्सल करूंक एक कारण तें जावन आसलें आय वॉज नॉट फुल्ली प्रेड अप. म्हाका तें बिजी आसले वरवीं, आमचे पास्टांचे मिटींग आसले वरवीं इत्यादी इत्यादी. सो हांगासर हांव आज बसून देवाच्या सांगाता वेळ करसून मागण्यांत रावन पवित्रत्म्याक म्हाका असो समर्पण दिवन आनी ह्या एका संदेशांत हांव कितें आनकी चड तूं करूंक आशेताय तें आमचें थंय कर सोम्या म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. म्हज्या जिवितांत, आमच्या सेवेंत, आमच्या सभेंत, आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी उतार आयकोवचें मात्र न्ही बगार त्या उतरां तावन पवित्रत्म कितें आमचें तें एक्चुअली करूंक आशेतालो की तें हर एक आमच्या जिवितांत जावचे खातीर. ओके, वी आर नॉट गोईंग टू रिमेन द सेम. हर एक फावटी येवचें, उतार आयकोवचें, संतोश पावचें, थँक्यू म्हणचें, वाद दिवचें, प्रेज द लॉर्ड म्हणचें आनी वेचें न्हय बगार आमच्या जिवितांत देवाचें उतार काम करचें तें टेस्टिमनी आमकां हर एक फावटी आमकां ती साध्य जाय एकामेकाक सांगूंक, उत्तेजन करूंक, एकामेकाक पातयेंनी दवरूंक, एकामेकाक कन्फेस करूंक, आमचे भावार्थाचें तें एक उसार नीती, पासार नीती धरून रावूंक आमकां देवान दिल्ली ती स्वस्थता ती सांबाळून दवरूंक, देवाचें उतार तें सांबाळून दवरूंक आनी तें ताचे वरवीं आमी जियोंक चड आनी चड साध्य जावचे खातीर ती आशा जावन आसा, मागणें जावन आसा, समर्पण जावन आसा म्हजें आनी तेंच आमचें हर एकल्याचें जावन दी म्हणून हांव आशेतां. ओके, थोडे फावटी एका संदेशांत हांव मस्त करूंक सोमी आशेता तरी आमी तयार नातले वरवीं, आमी सारक्या रितीन स्विकार करिनातले वरवीं
आमी सोम्याची कितें खुशी आशिल्ली की तें सक्कडी पळोवंक आमी सकना म्हणून म्हाका चड आनी चड स्वस्थ जाता. म्हाका कळटा तें म्हज्या काळजांत आनी तें सांगोंक हांव आशेता. ओके, परतून सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस टू हियर. ओके, थोडे फावटी एका संदेशांत हांव न्हू मस्त करूंक सोमी आशेता तरी आमी सभा जावन या आमी संदेश दितले जावन आमी मागण्या झुजारी जावन आमी वर्शीप टिमाचे जावन आमी सबार फावटी आमी तयार आसना. आमी तयार आसना वॉट गॉड वॉन्ट्स टू डू. कितें देव करूंक आशेता की तें पळोवंक आमी तयार आसना आनी तें सारक्या रितीन आमी स्विकार करना. आमी सोम्याची कितें खुशी आशिल्ली की तें सक्कड पळोवंक आमी सकना. एका आयतारा खातीर ह्या एका दिसा खातीर एका मिटिंगा खातीर सोम्याची मस्त सोम्याक मस्त करूंक आशा आसा. पूण तो तयार आसा पूण आमी तयार आसना. आमची काळजां तयार आसना. आमी तयाराय कर येना. आमी त्या भावार्थाच्या स्थानार ना. तें पुरा जाल्लें जाल्यार सोमी कितें करूंक आशेता गी तें सबार फावटी आमच्या मिटिंगांत आमच्या जिवितांत आमच्या सेवेंत तें जायना आनी तें सांगूंक हांव आशेता दामून. सो नजरेच्या सिनेगॉगांत तें घडलें. ताचो संदेश आखेर करना ताणें म्हळें दीस स्क्रिप्चर इज फुलफिल्ड इन युअर हियरींग. दीस स्क्रिप्चर इज फुलफिल्ड इन युअर हियरींग. तुम्ही आयकतनाच त्या आयकोनच्यांत हें उतार आयच्या दिसा खरें जालें तो म्हणालो. ओके, सो तें खरें जालें तो म्हणालो. पूण तांचे थंय आयकतेल्यांतय कितेंच बदलाव आयले ना. देर वॉज नो चेंज एट ऑल. तांचे थंय कितेंच अद्भुत जालें ना. तें उतार पावरफुली आयलें. ओके, 4थ्या अध्यायांत लुकाच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायांत 18 तावन ताणें म्हणली उतरां सक्कड ती आयली. हांगा जस्ट आय रीड फ्यू थिंग्स. तें प्लॅन करून येतलें बट आमचें कितें पवित्र आत्मा आमकां सांगूंक आशेता की तें स्वस्थ आमकां तें आमी धरच्या खातीर. ओके, देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदीत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यांक सवकसाय बसावंक आनी सोरसपऱ्यान दया माया दाखोवचें वरस पासरूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. ओके, आनी एक तांतू मिस जाल्लें कितें आसा तें दुखेस काळजांक बुजावंक. दुखेस काळजांक बुजावंक तें सगळें तें इजायास प्रवादीच्या 61व्या अध्यायांत 1 तावन 3 वचन पर्यंत कितें पुरा सांगिल्लें तें जेजू कोट करून सांगता आनी तें आखेर करतस तो तांकां सांगता. वाचून जातस पुस्तक कोवळ न्हू. ह्या पुस्तकाचो कोवळो एक्चुअली सिनेगॉगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो आनी थंय आसलेल्यांचे सोमेस्तांचे दोळे ताचेर खंयच नासतना तो तांच्या लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. कोणा थंय खरें जालें? जेजू थंय खरें जालें. ऑफकोर्स जेजू थंय खरें जालें आनी तांचें थंय तें खरें जावंक आसलें. थंयसर कितें कुरड्यांक दिस दिवची, दुखेस काळजांक बुजोवचें, बंद आसलेल्यांक सुटका, दणसतेल्यांक सवकासाय. ऑफकोर्स तें हें सक्कड दिवंक प्रेरीत आत्मो थंयसर प्रेरक आत्मो जेजूचेर थंयसर आसलो आनी जेजू हें जेजून तें करता सांगता आसतना हें गडजय म्हूण जेजू आशिल्लो की खंडीत आशिल्लो. तेंच म्हजी पातयेनी जावन आसा. हर एक फावटी देवाचें उतार भोव एका अभिशेका द्वारी तें येता आसतना देव तें सक्कड करूंक आशेता पूण आमी तयार आसना मस्त फावटी. ओके, हियर ह्या एका संदर्भार देवाचोच पूत जेजू प्रत्यक्ष थंयसर आशिल्लो तांचे मुखार आनी तो तें उतार सांगता. देवाचें उतार जावन आशिल्लो मास जावन थंयसर तांचे मुखार रावला. हर एक देवाच्यो बसावण्यो वय आनी आमेन ताचे थंय आशिल्लो जेजू तें सक्कड बसावण्यो घेवन थंयसर तो रावला तांचे मुखार आनी तो रावल्लो. दे कूड नॉट रिसीव, दे डीड नॉट सी, दे डीड नॉट हियर. ओके, कितें आमी परच्या आयतारा आयकलें तें आरंभाचेर फेथ कम्स बाय हियरींग एंड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. ओके, थंय सांगता आसतना एक इल्लेशें थंयसर तें
थंयसर सांगूंक हांव म्हळ्यार म्हज्या संदेशाच्या त्या तो मुखार व्हरता आसतना वन लिटल एस्पेक्ट आय मिस्ड एट दॅट पर्टिक्युलर टायम. फेथ कम्स बाय हियरींग. भावार्थ आयकतना आयकोनच्यान येता, आयकोनच्यान देवाचें उतार आयकोनच्यान येता. अँड हियरींग कम्स बाय द वर्ड ऑफ गॉड. दोनांयकी देवाचें उतार मूळ जावन आसा. देवाचें उतार आयकत आसतना ओके आयकोनचेंय तें देवाचें उतरांतावन येता, उतरांतावन उपजता. ओके देवाचें जेजून तें उतार उलयता आसतना दे डीड नॉट हियर. जेजूस तांकां सांगता तुमी आयकत आसतना इट इज दीस स्क्रिप्चर इज फुलफिल्ड इन युअर हियरींग. फेथ कम्स बाय हियरींग अँड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतरांतावन तें आयकोनचें साध्य जाता. सो हांगासर देवाचें उतार आयलां पूण तांणी आयकोनचें साध्य जावना तांकां. कित्याक म्हळ्यार तांणी तें एक्सपेक्ट करूं नासलें. दे वर नॉट एक्सपेक्टींग. दे वर एक्सपेक्टींग एन ऑर्डिनरी सर्वीस, ऑर्डिनरी साबत डे. आमी आयतारा दीस येता आसतना कितले फावटी ऑर्डिनरी जाता. आमचें इमोशनली तितकेशें आमचें हें जाता जाबी. पूण आमी कितें आशेता तें आमी सबार फावटी पळोवंक शकना. आमी मस्त मागणें करता. आय डोंट नो. आय प्रे लॉट मेनी टायम्स. मस्त फावटी हांव मस्त मागण्यांत रावता, मस्त उपासांत रावता आनी म्हाका गोत्त आसा देव उलयता आसा म्हूण सांगून. पूण थोडे फावटी तें जायना. पूण थोडे फावटी तोच भावार्थ थंय उबें रावता आसतना म्हजें तें ना म्हणलें बरी भोगता. थोडे फावटी सर्कमस्टान्सीस द एटमॉस्फियर थंयचें वातावरण तें त्या सारक्या रितीन ना म्हणून भोगता. आनी कितें उलोवंक त्या वेळाचेर तूं मागण्याच्या जाग्याचेर आसलें तें उलोवचें तितलें धैर्य ह्या भावार्थ त्या वेळाचेर येना. बिकॉज यू सी दॅट इट इज वी आर नॉट रेडी. सभा जावन आमी तयार ना. मागण्याचे झुजारी, वर्शीप टीम, वर्शीप लिडर्स, देवाचे सेवक आमी सगळां ओके आमचें थंय एक सडीत तें कितें जाय आसलें सबार फावटी देवाक मेळना जावंक पडूं. आमी क्वेश्चन घालया मेळटा गी, आसा गी, म्हणजे थंय आसा गी, तयार आसा गी, गंभीरता आसा गी. कितें पूण देवाचें उतार येता आसतना जाता म्हूण सांगून. इवन बायबल स्टडी करता आसतना कॅज्युअल एटिट्यूड आमचें वय जाल्यार आमी थंय तयार आय आशा ना जाल्यार आय एम आस्किंग माय सेल्फ. म्हजे कडेन हांव विचारता देवा तसल्या सन्निवेशांत म्हाका तोंड उक्तें करूंक सोडनाका. म्हजें तोंड हर एक फावटी उक्तें जाता आसतना तुजी खुशी, तुका महिमा, तुज्या आत्म्याचें बळ, तुज्या आत्म्यातावन उगडापण, तुज्या आत्म्यातावन आपोडणी, तुज्या आत्म्यातावन वातावरण बदलोवचें, तुज्या आत्म्यातावन आपोडचें तुवें हर एकल्यान उज्यान जडचें बरी करूंक साध्य जावचें तें जावंक जाय. आनी मुखार एटलिस्ट आनी मुखार येदोळ जावन जालें तें फाटलें कितेंच आमी बदलूंक जायना. पूण आतां देव आमकां सांगता आसतना ए सीजन ऑफ सुपरनॅचुरल, ए सीजन ऑफ मिरेकल्स तें जावचे खातीर आमी कितलीं जाणां तयार आसा. हाऊ वी रिसीव हीज वर्ड्स ताचें उतार आमी कशें घेता तें जावचे खातीर. सो कितलेशा आमच्या आयताराच्या मिटिंगांनी तशेंच सिनेगॉगांत नजरेच्या सिनेगॉगांत घडले बरीत जाता गी, जावं येत गी, जाते आसा गी. काल आज सदां सर्वदां बदल नातलो. स्वामी तो वय जाल्यार वय न्ही तो वय म्हणून आमी सक्कट म्हणटा, आमी कोट करता, आमी गायता, सांगता, मागण्यांत म्हणटा. वय तो जाल्यार आमी पळोवंक मस्त बाकी आसा न्हय गी, बाकी आसा न्हय गी. पत्तात गी तुमी कितें चिंतात तुमी. सो आज आमचें काळीज खंयच्या कारणान ती साध्य जायना देवा तातूंत आमकां सुटका दी, सभेक सुटका दी, आमकां सेवकांक सुटका दी, आमकां मागण्या झुजाऱ्यांक सुटका दी, आमकां वर्शीप लिडर्सांक आनी वर्शीप टिमाक सुटका दी. फावो ती तयारी नासतना आमी कशें तुका कशें पळोवचें हें सकट तूं सांगताय आमकां, बसयताय हें करून तुजी आशा तुज्या उतरान आमकां कळटा. पूण तरी आमी तें खंयच्या रितीन तूं आशेताय गी त्या रितीन आमी पळोवंक शकना. इल्लेशें आमकां ब्लेसिंग जाता, इल्लेशें आमकां खुशी जाता, इल्लेशें एक आशिर्वाद घेवन चलता, इल्लेशें स्वस्थता घेवन चलता. पूण आमकां दुबाव येता आसतना आमी तें धरून रावंक आमकां थोडे फावटी साध्य जायना. सो आमकां उदाहरण हांगासर आसा आमची भयण सिंथिया.
सो ताका हांवें उत्तेजन केलें, आयतराचे ते उतार परत तूं आयक, भावार्थान तूं आयक, आनी देव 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 तुजें तें एक व्हडलें काम करतलो रिसीव करचे खातीर. आनी ताका मात सांगलें न्ही हांवें आयकूंक रावून. आय अलावड गॉड टू मिनिस्टर टू मी. हांवें दुसऱ्यांक दिल्लें उतार म्हजे थंय तें काम करचे खातीर. देवा म्हजी घट तूं विस्ताराय एक नव्या रितीन. आमचो भावार्थ टेस्ट करता देव, आनी देव आमकां अजापान करचो देव तो, अजापा करचो देव तो. तशें आमी गायता आनी तें सत्य जावन आसा. अजापां करचो, वाट उगडचो, अजापां करचो, बसावण्या पाळचो तो देव, तातूंत कांय दुबाव ना. तर हांवें तें पळोवंक जाय तें कितल्या आमचें थंय तें आसा तें आमी जावचे खातीर. सो भयणीक एनकरेज करता आसतना हांवें ताका म्हज्यो 2 टेस्टमनी ताका सांगल्यो. दुसऱ्याच्या आनी एकल्याचे एक टेस्टमनी सांगली. थोडे फावटी ती लक्षणां आमकां फाटीं येवन आमच्या मतीन दुबाव अशें करतात. हांव निजायकी गूण जालां गी या इमोशनली हांवें तें त्या घडये तें एक बगलें तें सैतान आमकां दुबाव हाडटा. सो आमी चूज करयत. देव आमकां केदाळाय आमकां गुन्यांवकार करून आमकां अपराधांत आमी येवंक येजें म्हूण न्ही. देव आमकां थोडे फावटी आमकां सोडटा. थोडे फावटी आमचो भावार्थ दंडळटना आमी परतून आमी गूण जाल्यार आमी गूण जाल्या म्हूण पातये ना आनी दुस्मनाक अवकाश दिता आनी परतून आमी आमच्या वखदाचेर फाटीं येता. असो अर्थ वखद काण घेवन जमून न्ही, खंडीत न्ही. हांव वखदां काण घेतां पूण वखदां काणें नासतना गूण जाल्लें आसा. सो आमचे थंय चड अजापां आमी पळयचे जाल्यार देर इज ए प्रायस टू पे. देर इज ए प्रायस ऑफ प्रेयर टू पे. देर इज ए प्रायस एट द फीट ऑफ जीसस. त्या उतरांत आमी ध्यान करूंक आसा, तातूंत हांव खावूंक आसा, तातूंत हांव भावार्थ आमचें तें येवनसो पळोवंक आसा. भावार्थ तें आयकूंक आसा. आयकोवचें इट इज बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतरांत हांव तें भितरल्या मनशाक तें आयकता पर्यंत, तो भावार्थ येता पर्यंत आमी रावल्यार आमकां तें साद जाता. हियर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च म्हूण जेजून सांगलें. ओके, लेट हिम हू हॅज एन इयर लेट हिम हियर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च. रेवलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7. तें परतून रिपीट तो करता. आयकोंक कान आसलो, पवित्र आत्मो सभेक कितें सांगता तें आयकोंक कान आसलो तो आयक. कित्या खातीर तें सांगता? कित्याक म्हळ्यार सबार जाण आयकनात, कान आसले आयकनात. पवित्र आत्म्याक कान आसले पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकोन तातूंत ते मुखार वचनात. आनी एक संगत, if it happened when the Son of God himself was speaking, it is even more difficult when people like us bring the word. जर देवाचो पूत तोच उतार जावन आसलो, तोच थंय रावन तें सांगता आसतना तें पात्य येवंक नात, तर आमी देवाचें उतार हाडटा आसतना I understand how difficult it is for the church to sometimes. हो अस्कत मनीस ताचे विशयान गुप्त आसा, ताका राग येता, तो थोडे फावटी सुखी करता, थोडे फावटी तो दुखयता. त्या वेळार आमकां देवाचें उतार घेवंक थोडे फावटी आमकां कस येता, थोडे फावटी घरच्यांक कस येता. ओके, आय डोंट नो हाऊ डिफिकल्ट इट मे बी फॉर माय वायफ टू रिसीव द प्रॉफेटीक वर्ड when it comes from my mouth, because she knows everything about me, my failures, my weakness, everything she knows. म्हज्या लागशिलांक थोडे फावटी कितले कस जातात आय डोंट नो. सो जर आमी पवित्र आत्मो कितें सांगता देवाच्या सेवकांत हांव म्हणलें आयकोवचें कान आमकां नाच जाल्यार वी वील नॉट बी एबल टू रिसीव ऑर वॉक इन टू द मिरेकल्स. आमची दिश्ट तें वेसल खंयचें आसा ताचेर तावन वचोन तें वेसलाक कोण यूज करता, ताच्या फाटल्यान कोण आसा, ताच्या भितर तावन कोण उलयता, अभिशेक कोण दिता, आनी देवाच्या सभेक कोण उतार उलयता, ताका आमी आयकून जाल्यार भावार्थ येता. फेथ कम्स ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. हियरींग कम्स बाय द वर्ड ऑफ गॉड.
देवाच्या उतरात हांव देखून तसलें चड आनी चड जावं दी. त्या खातीर आमी एकामेकाक मागची गरज आसा. आमी उतार हाडटल्या खातीर मागची गरज आसा. वी डोंट वॉन्ट टू बी जस्ट ब्रिंगींग थियोलॉजिकल डिस्कोर्स. आमकां फकत एक संदेश तयार करून संदेश तो जानवायन उतरां रावन सक्कड स्टडी करून तें हाडच्याक न्ही. वी वॉन्ट द लायफ ऑफ द स्पिरीट टू फ्लो. देवाचो जीव आमच्या उतरांत हांवन आमच्या संदेशांत हांवन तो मार्पाड करचो, बळ दिवचो, उत्तेजन दिवचो, जिवितांत बदलचो, भावार्थांत हांवन भावार्थाक व्हरचो. तसलें उतार आमकां जाय. काम जावचें आमकां पळोवंक जाय. एवरी टायम दीस स्क्रिप्चर इज फुलफील इन युअर हियरींग जावचें आमकां जाय. हर एक फावटी हें उतार तें तूं आयकत आसतना तें खरें जालें तें आमकां पळोवंक जाय. आयतारा दीस पळोवंक जाय, बायबल स्टडीन पळोवंक जाय. हर एक फावटी देवाचें उतार तें येत आसतना, देवात हांवन घेतिल्लें तें उतार येत आसतना इट शूड बी हॅपनींग एवरी टायम. देवाचें उतार हर एक फावटी येत आसतना तें पाटी वचना, काम करनासतना म्हणटा देवाचें उतार. तें वाचूंक मात न्ही, तें जावचे खातीर. दॅट्स वाय आमचें मागणें जाय. देवा हें जाय तुवें. संदेश जाल्ले क्षण पटाक मागणें कर न्हू, तें मोग दोन ताचे उपरांत वचोंक न्ही. देवा हें उतार म्हजें तें खरें जाय म्हजें तें. तूं कितें सांगताय तें म्हाका घेवंक सारकें कर. आज एक निर्धार करया गे आमी. सोम्या अशें जावचे खातीर आमकां चड आनी चड आमी तुका समर्पण दिता. हर एक तुज्या उतरांत हांव मनीस जिवचें हर एका तुज्या उतरांत हांव आमकां हर एका तुज्या उतरांत हांव जिवंक तुवें फावो करचें. पवित्रात्म्या तुज्या सत्य वरवीं जावचें तें पळोवंक जाय. आमकां हर एकल्या म्हजें तें आनी आमचें हर एकलें तें एक आमी आमचें तें मागणें जावन. आमकां फकत मिटिंगां नाकात, फकत बायबल स्टडी नाकात, फकत संडे इल्लोसो वेळ करसून पाटी वचूंक आमकां नाका. बगार देवाचें कितें बासायलां गी तें बासावणें नीज जाल्लें वय आनी आमेन जाल्लें. काल आज सदां सर्वदां बदल नातलो. जेजू आमचें मोदेगात चलचें, आमचें सांगाता आसचें, ताच्या नांवान आमी मेळटा आसतना तें जावचें पळोवंक आमकां जाय. आमची लेडीज मिटींग जावं दी, आमचें हर एक मिटींग जावं दी, आमचें प्रेयर वॉक जावं दी. ते दळा देवाच्या आत्म्याच्या सत्यान तें बदलता. बदलता. आय बिलीव इट वील हॅपन. फकत एक कितें म्हणटात एक सांगचे खातीर आनी एक एक्सायटमेंट हाडच्या खातीर आमी सांगचें न्ही. बाय फेथ आय प्रोक्लेम दॅट इट वील हॅपन. इट हॅज टू हॅपन. देवा तुजें उतार आयकोनचें. कान आमचें तीं चड आनी चड आसा. इयर्स टू हियर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च. तें जावचें खातीर. सो हें इम्पॉर्टंट. हांव कितें सांगूना सांगी तें इम्पॉर्टंट. तें आमी घेवया ही स्टडी. आनी देखून परत तें हांव एक फावटी तें वाचता. सगळो चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 11 लुकाचो वांजेल 5वो अध्याय 1 to 11 पर्यंत परतून हांव वाचता. कितें देवाचो आत्म्यान म्हज्या काळजांत घाला. पोर संडेच्या चाकी चड बिकॉज आय बिलीव आमी गुंडायक वचोंक जाय. तांतू जाल्यार आसा तेंचा जाळां घालूंक गुंडायक तो सांगता मुखार वचून. सो देवाच्या उतरान गुंडायक वचोंक आमी शिकया. राखून रावया. हर एक उतार धरून सांगया देवा हातूंत हांव सत म्हाका उजवाड म्हाका हाड, बळ म्हाका हाड, उत्तेजन म्हाका हाड, ती दुवणी म्हाका हाड, डायरेक्शन म्हाका हाड. म्हज्या पावलांक, म्हज्या उतरांक, म्हज्या मागण्याक, म्हज्या सेवेंत एक नवो आत्म्याचो एक जीव तो पळोवचें म्हाका साध्य कर. सो हांगासर आमकां अनम्यूट कर ना आमेन म्हणूंक जायना. पूण आमच्या काळजांत हांव हर एका असल या एक प्रवादानाचें देव आमचें तें सांगता आसतना आमच्या काळजांत हांव एक आमेन येवं दी ताचे खातीर आनी आमच्या जिवितांत बदलचे खातीर, आमची कुटुंबां बदलचे खातीर, आमची सभा बदलचे खातीर, हर एक जावचे खातीर. सो 5व्या अध्यायांत अशें आमकां वाचूंक मेळटा. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकोवचे खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. पळया थंयच हर एक उतरांत देव कितें सांगता. तोवळ सरोवराचे तडीक लागल्यो 2 दोणी तांणी पळयल्यो. पागी दोनींतले देंवोन आपलीं जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोन तडी तावन चिकशे मुखार सुटोन रावोंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसोन दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो.
ताणें उलोवन जातस सिमांक ताणें सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देंवया. तो व्हड सिमांव म्हणलो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कसतले हांव, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जालीं. तो व्हड दुसऱ्या दोनींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमक करीशें तांकां हात भाशेन तांणी आपयलें. तेय आयले आनी सांगाता मेळोन दोनींनी तांणी मासली भरली, इतली की दोनूय बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजेस आशिल्लो पयस सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती सोमेस्त विजमीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव विजमीत जाल्ले. तो व्हड जेजू सिमांवक म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. दोनी तडीक पावतस सकट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. ओके, सो आज हांवें हिसारचें सवाल हें जावन आसा ह्या बायबल स्टडीन. जाळां पिंचे तितले आशिर्वाद मेळोवंक कितें आमी करी जाय? जाळां पिंचे तितले आशिर्वाद. ओके, सो हांगासर मनशांचे पागी म्हणून ताणें सांगलें, कंपेर कर. पूण हांव पळयतां हर एका आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी ते एक आशिर्वाद येवच्या खातीर. वाडावळ ऑफकोर्स आमकां वाडावळ मुख्य तें जावन आसा, ताचे खातीर हे स्टडी करता आसतना जाळां पिंचे तितले आशिर्वाद मेळोवंक कितें आमी करी जाय. ओके, सो फस्ट त्या वचनांतूच आमकां एक थंयसर चावी मेळटा. ओके, आमकां एक जाळां पिंचे तितले आशिर्वाद मेळोवंक थंयसर पयल्या त्या वचनांत चावी आसा. कितें? आशिर्वाद मेळचीच देवाच्या उतरा वरवीं. ओके, उतराक तान आनी बूक आनी उर्डोनी आसच्या जाग्याचेर म्हणल्यार आमी उडास दवरी जाय. आशिर्वाद आसचेंत त्या जाग्याचेर खंय देवाच्या उतरा खातीर उर्डोनी हांगासर आसली. देवाचें उतार आयकोंक दुसऱ्या गाल्याक न्ही. ते कितें सांगता? ते सांगता लोकांचो जोमो देवाचें उतार आयकोवचे खातीर ताचे भोंवतणी उरडतालो. ओके, देवाचें उतार आयकोवचे खातीर एक तान, एक बूक थंयसर आमी पळयता. ओके, आशिर्वाद मेळचें भावार्थाच्या वातावरणांत. ओके, आमी उडास दवरी जाय. आशिर्वाद मेळचें आमकां जाळ पिंचे तसलें आशिर्वाद मेळचें भावार्थाच्या वातावरणांत. हांवें ऑलरेडी 4व्या अध्यायांत हांव तें जेजून त्या सिनेगॉगांत म्हणचें तें आमी पळयलें. थंयसर भावार्थाचें वातावरण नासलें. अनफॉर्च्युनेट आमच्या सभेंत भावार्थाचें वातावरण ना जाल्यार आमी जाळां पिंचे तें चिंतचें बेस्ट तें स्वप्नांचें मात. सो वी वॉन्ट टू क्रिएट द एटमॉस्फियर ऑफ फेथ एवरी टायम. आमच्या सभेंत जाळां पिंचे तसलें आशिर्वाद येयचे जाल्यार भावार्थाचें वातावरण थंयसर आसा जाय. आनी भावार्थाचें वातावरण खंयच्या जाग्यार आसता? खंयसर ती एक वर्ती बूक आनी तान देवाच्या उतरा खातीर थंयसर आसा. पवित्र आत्मो कितें सांगता तें आयकोवचें कान, ते तयार जाल्ले कान ते आसात थंयसर. ओके, सो ऑलरेडी हांवें सांगलें तें हियरींग. फेथ कम्स बाय हियरींग एंड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतार आयकोवच्यांत आयकतना देवाच्या उतरांत भावार्थ येता. देवाच्या उतरांत तावन आयकोवची सकत येता. आयकोवंक कान उक्त जातात. ओके, पूण तें करी जाल्यार ते आशोवंक जाय. हांगासर उर्डोणी आसली तीच उर्डोणी आसूंक जाय. तान आसूंक जाय. बूक आसले हर एकल्याक देव दिता. तानेल्ल्यांक तो सांगता, इफ एनीवन इज थर्स्टी, कोणी ताणेवन आसात की ते येया म्हजे सशीन आनी पियेया, तो सांगता. ओके, तान नातल्ल्यांक थंयसर पियोवंक मेळना. तान नातल्लीं कोणी पियेनात. ओके, पियोवंक आसा पूण पियेना. बूक नातल्लीं कोणी खायनात. स्वादिश्ट काण आसलेली बरोवन सगळें बरोवन आसुल्लो. ओके, खंयच्यांत भरलां तें गोत्तू ना. संवसाराच्या संगतींत भरलां, संवसाराच्या आशेनी भरलां, कुडीच्या आशेनी भरलां, संवसाराच्या राटावळींनी भरलां, चिंतनांनी भरलां, धनाच्या बुलीन पयशे कशे करचे, चड कशें कमावचें, आस्त कशी कमावची, त्या संगतींनी भरलां. ह्या दुसरे संगतींनी भरलां.
बॉक्साने नाचल्या चिंतनांनी भरलां, मुखार पळयतना असं दिसता उपराटपणान भरलां सगळें. खंयचें आय डोंट नो, आय एम जस्ट सेईंग, हें खंयच्यांत भरलां तें भरलेलें आसलें त्या झाडार बूक आसना. देवा खातीर, देवाच्या संगती खातीर, पवित्र आत्म्या खातीर, ताका भोगच्या खातीर, तसो मोग करचे खातीर, ताचें ताळो रिसीव करचे खातीर. देवा, तुज्या उतरांत इतली सक्कड ग्रेस्त काय आसा, तुज्या सभेंत इतली वर्ती ग्रेस्त ते सत्याची कामां तुवें केली पयल्या सभेंत. आनी तुज्या उतरांत वाचता आसतना आमकां रडोंक जाता. जुवांचो वांजेल वाचता आसतना तातूंत तें बरोवन गेलां, रेवलेशनांत उगडापणांत तें बरोवन गेलां, तुज्या उतरांत उगडापण बरोवन गेलां. जुवांच्या वांजेलांत तें एक तें कोंडून कांड एक तयार करून दवरलें, बरी सड तयार आसा. हेरे कडेन तितलें ना जावी. सोम्या तर तुज्या उतरा खातीर, तुज्या उगडापणा खातीर, तुज्या उतराच्या त्या एका सत्ते खातीर, ते उतार नीज जावचे खातीर, त्या उतराची ती दादस्काय मेळचे खातीर, साकोन पळोवचे खातीर म्हाका चड आनी चड साथ बी कर ह्या दिसा. तें आमचें मागणें जाय. उतराच्या जाग्याच्या बदलाक थोडे फावटी आमचे ते कितली बूक ताण आसा तें कळटा. ओके, लेट करून येतानाय कळटा, लेट करून येतना कळटा, वेग्गी उठोवन चलतना कळटा, रेस्पॉन्स आसतना कळटा. तामाशे जावन सिरियसली देवाच्या उतराक जाय आसलो तो मान आनी गौरव आनी बूक आनी ताण आसली ती कळटा, व्यक्त जाता. आमचें तावन जाता, नातली व्यक्त जाता, आसली व्यक्त जाता. सो आमच्या सगळ्या सभेक आमी पळयत आसतना, ह्या भक्तांक पळयत आसतना आमचे थंय कितली बूक आसा, कितली ताण आसा तें आमकां पळोवंक मेळटा. आसा गी, देवाक दिसता गी, देवाक दिसता जाल्यार ही इज ए रिवॉर्डर ऑफ दोज हू डिलिजंटली सीक इट. तो भावार्थ नासतना देवाक मेस्सोवचें असाध्य, पूण भावार्थ कोण थंय आसा गी, तो कोण पातयता गी, हे आजय तेंस म्हजे खातीर ही इज. तो वॉज मात न्ही, तो सदां काळ आसा. आज काल आज सदां काळ तो एकच. ताची सकत एकच, ताचे आशिर्वाद एकच, ताचे ताचो मोग, ताचें विश्वासीपण, ताचें तें कंपॅशन, ताची दया करून ती एकच ती बदलनातली. ताका केलें जाल्यार म्हाकाय तो करता, ताका पळयलें जाल्यार म्हाकाय तो करता. जर विक्टराक तो सांगता आय हॅव नॉट फॉरगॉटन यू, तुका हांव विसरोंक ना म्हणून तो सांगता जाल्यार, तर म्हाकाय तो सांगता. टेस्टमनी, स्पिरीट ऑफ प्रॉफेसी, टेस्टमनी ऑफ जीसस इज द स्पिरीट ऑफ प्रॉफेसी. ते एकल्यान ते सांगता आसतना तें म्हाकाय तें जालें. भावार्थ कोण तें आसा गे, बूक कोणा तें आसा गे, ताण कोणा तें आसा गे, तो म्हणटा जर देवा ताका तुवें केली, म्हाकाय तें जाय गे, म्हजेंय तें हक्क, म्हजेंय तें हक्क, म्हाकायच तें जाय. कितलीं जाणां आमी म्हणटा उतार येता आसतना आराधनांत. एक भयण म्हाका सांगा लागली पोरच्या संदेशा उपरांत, तुवें सांगता आसतना म्हजे भितर एक इतलें टायर्ड जावन हांव हांगासर आयिल्ली, पूण म्हजे भितर तावन म्हजो आत्मो नासोंक लागलो म्हणून. आय वॉज सो टच्ड बाय दॅट मॅसेज. बिकॉज कोण थंयसर खंयचें कितें हें आसल्यार समर्पणांत, भावार्थान देवाक पळोवन तें आसता आसतना पवित्र आत्मा तें एक रिजॉयसींग तें भितर तावन तें उडोवंक म्हाका केलें म्हणटा तें म्हजे भितर. सो गॉड डज दॅट. सबारांक देव तशें करता. कोण तें घेतात, पळयत घेतात तें तशें जाता आसतना. सो वी वॉन्ट दॅट टू हॅपन मोर एंड मोर. चड आनी चड तें जावचे खातीर, एकल्या तावन आनी एकल्या खातीर, एकल्या तावन आनी एकल्या खातीर तो उजो, ती आशा, तें मागणें, तें समर्पण, तें एक देवाचें उतार तें घेवची रीत आनी ती अजापां पळोवची रीत, तें एका तावन एकल्याक तो वसो म्हणलें बरी तें पाशा जावचें पळोवंक जाय जें मोगाचें आमकां. वी वॉन्ट दॅट टू हॅपन इन द चर्च, बिकॉज दॅट इज वॉट इज द वील ऑफ गॉड. देवाची खुशी ती जावन आसा तशें करचे खातीर. Exciting days have to come upon us in a greater way by the power of the Holy Spirit. देवाच्या त्या सत्य मरिफात तशें जावचें पळोवंक जाय. मनशाच्या त्या हातूंत न्ही,
मनशाच्या त्या एक कितें म्हणटात इमोशनली स्टर अप करचें न्ही, भावार्थान तें जावचें, भावार्थान भितरतान पुळकिता रागू देवरा आत्मनिंदा देवाच्या आत्म्यांत तें आमकां पळोवंक जाय आनी तें उतार येता आसतना आमी तें घेवंक जाय आनी तें काम करचें पळोवंक आमकां जाय, तें टेस्टमनी दिवंक जाय आमी सांगूंक जाय एकामेकांक, उत्तेजन करूंक जाय आनी गॉड इज गोइंग टू डू दॅट. ती तान आनी बूक आमचे थंय चड आनी चड दिसच्या खातीर उतराच्या जाग्या बदलाक आमी थोडे फावटी उतार नासलेल्या जाग्यार आसता, सगळ्यांक ती थोडीं आसता, सगळ्यांक म्हणचें न्ही. उतराच्या जाग्यार खंयसर तें जाळां पिंचे तसलें अद्भुत ह्या असर जावचें खंयसर उतार वांडच्या जाग्याचेर आनी उतरा खातीर बूक आनी तान आनी उर्डोणी आसच्या जाग्याचेर. पूण आमी थोडे फावटी चूज करता खंयसर थंयसर आसनासतना रावच्या, थोडे फावटी सवयेन, थोडे फावटी खंयच्याय कारणान निमती, थोडे फावटी दुसऱ्या संगतींनी मग्न जावन, राटावळींनी मग्न जावन, बिजनसांत मग्न जावन, फंक्शनांत मग्न जावन देवाचें उतार खंयसर जाळां पिंचे तसलें एक उतार देव दिता की थंयसर आसच्या बदलाक आमी तें उतार आमचें मिरेकल हाडचें उतार खंयसर ना गी त्या जाग्याचेर आमी चूज करता जाल्यार वी आर चुजींग नॉट टू बी पार्ट ऑफ दॅट मिरेकल. सो देखून आमचें जिवीत आमी परिक्षा करून पळया. आमी थोडे फावटी हगुरायन घेवन देवाचें एक वर्तें काम मुजें थंय म्हज्या कुटुंबांत थंय म्हज्या घरांत जायनातलें बरी हांव तुकाराम जालां गी, हांव जालां गी, तें आमी विचारया. हांव जाल्यां गी म्हज्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत ती बूक आनी तान नातले बरी करूंक हांव कारण गी, हांव कारण गी विचारया आमी आमच्या इतल्याक विचारया. आनी वय जाल्यार आमी बगसले मागया रिपेंट अँड चेंज आवर लायफ्स, कित्याक देव बोगसून आमकां नव्या एका संगतीक आपणावंक आशेता. हर एकल्याक आमकां देव आमकां त्या जाग्याचेर सोडूंक आशेना. बकार थंय तावन काडन मुकल्या जैताच्या जाग्याचेर, आशिर्वादाच्या जाग्याचेर, जाळां पिंच्या आशिर्वादाच्या जाग्याचेर आमकां व्हरोंक, आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक व्हरोंक तो आशेता. हाऊ कॅन वी एक्सपेक्ट द ब्लेसिंग इफ वी मिस द प्लेस ऑफ ब्लेसिंग. कशें आमी आशिर्वाद एक्सपेक्ट करचे, खंयचे आमी आतां जाळां पिंचे तसलें आशिर्वादा विशयांत उलयते आसा. ओके, एक मसलें न्ही, दोन मसल्यो न्ही, बगार जाळां पिंचे तसलें दोनी बुडूंक जावचें तसलें एक आशिर्वाद. देवाक मात साथ दी, पवित्र आत्म्याक मात साथ दी. मनशाच्या जाणवाया वरवीं, मनशाच्या पेसाडण्या वरवीं तें साथ दिना, पवित्र आत्म्यान केल्ले वरवीं तें साथ दी. तसलें आमकां जाय. पवित्र आत्म्याचें काम जावचें आमकां पळोवंक जाय. पवित्र आत्म्याची ती एक विशेष खुशी, देवाचे आशिर्वाद हाडची, लोकांक संतोश भरीत करची. विल यू नॉट रिवायव अस सो दॅट वी मे रिजॉयस इन युअर नेम. देवा आमकां तसल्या जाग्याक, एक उज्जीवनाच्या त्या जाग्यार, जाळां पिंच्या त्या जाग्यार, तर एका रितीन आमच्या जिवितांत तें दराळ तुजें जिवीत तें वाडचें तसल्या जाग्यार आयकोन रावंक न्ही, बगार बगून जियोंक. आयकोन रावंक न्ही, बगून जियोंक. तसलें बगून जियोंक हर एक दिसा. आनी एकामेकाक उत्तेजन कर, एकामेकाक पळोवंक साध्य जावचें बरी, साध्य करूंक आमी वेचे त्या हातूंत. थोडीं जाणां कश्टांनी आयताराक येवचीं आसात. दिस इज अ जनरल स्टेटमेंट, कोणें ओन काण घेवची गरज ना. कश्टांनी म्हणलें बरी, एटेंडन्स घालूंक म्हणलें बरी. एटेंडन्स घालतले आमकां गोत आसा आमी क्लासींत कशें करतले. सोरतना आमी आमच्या त्या भुरगेपणांत त्या आमचें काळीज फुल्ल तें नातलें ताळा आमचें वी वर प्री ऑक्युपायड बाय समथींग एल्स. एटेंडन्स काडटा म्हणसर आसतलें थोडे फावटी हांवें केल्लें करूं ना ऑफकोर्स, पूण दुसऱ्यांनी करचें हांवें पळयलें. सो एटेंडन्स काडच्या पयलें थंयसर पावो जाय. आनी क्लास मुक्तच्या पयलें कशें तें अवकाश मेळ्ळे ताळा वचूंक जाय. लेट करून येतात थोडीं आनी वेगळी पाटी धांवतात. जाळां पिंचे आशिर्वाद घडता आसतना आमी तें थंयसर आसना थोडे फावटी तें बगूंक. सो ह्या वाक्य भागांत तेंच आमी पळयता.
थंयसर तें तो संदेश आयलो सोम्या आसूं. संदेश जाल्या उपरांत ताणें सांगलें थंयसर मुखार व्हर, गुंडायक व्हर, गुंडायक व्हर, गुंडायक व्हर. आमी देवाच्या उतरांत गुंडायक खंडीत आमी वसोंक जाय. कालच्या दिसा आमच्या पास्टरांच्या मिटिंगांत ते उतार हाडटा आसतना देवाच्या सेवकान अशें म्हणलें, हे पास्टर वाकान समटायम्स वी जस्ट आर हॅप्पी विथ जस्ट स्क्रॅचिंग द सरफेस म्हणून सांगलें. सो आमकां चड गुंडायक वचून देवाच्या राजांतली, देवाच्या उतरांतली ती गुंडायची मोतयां आमकां मेळचे खातीर इल्लें वावरचें, इल्लें राखचें, इल्लें मागणें करचें, तें आशिर्वाद मेळटा पर्यंत, तें मिरेकल आमचें जाता पर्यंत, जेजून तें करता पर्यंत. ओके. सो तर पयली संगत आमी पळयली. तर कसलें सवाल, खंयचे सवाल? जाळां पिंचे तितलें आशिर्वाद मेळोवंक कितें आमी करी जाय? देवाचें उतार खंयसर तें येता की ताचे खातीर बुकेवन तानेवन तयारी करून तें घेवन रिसीव करून चिल्लर रितीन न्ही, बगार बावार्थान तें घेवन. कोलोसेकरांक न्ही, 1 Thessalonians chapter 2 verse 13 सांग पावलो सांगता, जें उतार आमी हाडटा आसतना तुमी तें घेतलें. कशें? तें खरेंच देवाचें उतार म्हूण सांगून. You received it as the word of God, which it is. It works in those who believe. कोण पात येता तांचे तें काम करता म्हणून तें उतार. तशें तुमी घेतलें देवाचें उतार म्हणून सांग. सो तसं त्या जाग्याचेर रावून तें आमी घेवच्याक. ओके. सो फेथ कम्स बाय हियरिंग. भावार्थाचें वातावरण आसा कर, आनी भावार्थाच्या वातावरणांत देवाची अजापां जावची पळोवंक. So दुसरी संगत, when there is an atmosphere for him to speak, give the means of your blessing or earning to him. देवाचें उतार खंयसर तें त्या भावार्थाच्या वातावरणांत खंयसर येवचे कडेन तूं आसाय जाल्यार तुजी दोण सोम्याक, पेद्रून ती दोण सोम्याक दिली. खंयच्याचेर आशिर्वाद ये जाय की तें तुवें ताका समर्पण दिलें, ताका समर्पण ताच्या अधीन तुवें करूंक जाय. तें करूंक आमी शकता, तें करूंक आमी शकता. द ओनली वे टू रिसीव द मिरेकल इज टू ऑफर युअर बोट टू जीसस. आज एका नव्या रितीन आमची बोट म्हळ्यार कितें म्हणलें सवाल आमी विचारलें. आमची बोट जेजूक आज समर्पण करूंक आमी तयार आसा. आमची बोट म्हळ्यार कितें? हांव पातयेता, आमची बोट म्हळ्यार पयलीं आमचें काळीज जावन आसा, आमचें काळीज जावन आसा. ह्या विशयांत हांव इल्लो वेळ सुम्या मुखार म्हजेंत काळीज पारखूंक लागलो. म्हजेंत काळीज, म्हजेंत जिवीत, म्हज्यो संवयो, म्हजें समर्पण, म्हजो वेळ पाशार करची रीत, तें पुरो हांव सोदूंक लागलो म्हजें तें. आमी विचारया आमचेच मुन्यो आसात 23, 26 Proverbs 23:26 आनी तें बरोवन हांगासर हांवें दवरलां. ओके. सो तुजी दोण जेजूक सोडून दिल्या शिवाय कांयच जायना. आनी ही दोण कितें जावन आसा म्हणून आमी विचारचें जाल्यार पयलें तुजें आनी म्हजें काळीज तें जावन आसा. ओके. पुता तुजें काळीज म्हाका दी, तें अशें सांगता. 23, 26 मुन्यो Proverbs 23:26. माय सन गिव मी युअर हार्ट. आनी तुजे दोळे म्हज्या वाटेचेर लायलेले आसूं. लेट युअर आयज बी फोकस्ड ऑन माय वेज. तुजे दोळे म्हज्या वाटेचेर ते लायलेले आसूं. तातूंत तिशी निशीन न्ही. बघा केदाळा तें साथ दी. केदाळा तुजें काळीज तूं म्हाका दिता, तुजें काळीज म्हाका तूं दिता. ओके. पुता तुजें काळीज म्हाका तूं. आमी मस्त जाणां चिंताव जावया, आमी मस्त जाणां चिंताव खंडीत. म्हजें टायत हांव दितां, आराधनाक येता, मागण्याक येता, लेडीज प्रेयर मिटिंगाक येता, प्रेयर वॉकाक सयत येता. हांव मस्त हांव दितां, मस्त करतां, पयशे दितां, विजीट करतां. सो मी म्हणटा तुजें काळीज पुता, तुजें काळीज म्हाका दी. हें सक्कड कर. तुजें काळीज जर तुवें म्हाका दिवंक नाय, खंयच्या रितीन तुवें दिवंक आसा की त्या रितीन तुजें दिवं नाय जाल्यार
हें सक्कट म्हाका नाका, पूण तुजें काळीज म्हाका दी, तुजो पयलो मोग म्हाका दी. त्या मोगांतल्यान तूं फाटीं गेला गे, दुसरे संगती मोगाचे चड जाल्यात गे तुका. तुजें काळीज म्हाका जाय, तूं दिताय जमेत, मस्त दिताय जमेत, मस्त आवय बापूय तांच्या भुरग्यां खातीर मस्त मस्त पुरा करता. हांवें सबार फावटी आयकलां, म्हज्या भुरग्यां खातीर ते गिफ्ट्सान येतात, मोलादीक गिफ्ट्सान येतात, ग्रेस्त आसले. पूण तांकां जाय, तांणी भुरग्यांनी म्हणचें, म्हाका जाय जाता आसतना तुवें तुजो वेळ म्हाका दिवं न्हय. आमच्या आवय बापायची मस्तनाची आमकां थोडे फावटी आमच्या जिविता विशयान आमी ते इवॅल्युएट करता आसतना आमकां थोडे फावटी भोगता, आमी सोलवले हांव खंय म्हणलें थोडे फावटी. आनी सोमी सांगता, तूं सक्कट करताय जवेत, सक्कट दिताय जवेत, थोडे फावटी दुसऱ्यांक हेल्प करूंक दिताय जवेत, पूण तुजें काळीज म्हाका जाय पुता, तुजें काळीज म्हाका जाय म्हज्या दुवे. एक ड्युटे बरी सेवा करता जवेत. स्वामी सांगता, पुता तुजें काळीज म्हाका जाय, तुजें काळीज. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, सोम्या काळीज समर्पिता, म्हजी कूड प्राण आत्मा तुका दिता. तुजेच पासत हांव जियेता, म्हजें काळीज ताचें जाल्लें जाल्यार तुजेच पासत जियोंक म्हाका साथ दिता. ताचेच पासत हांव जियेता या म्हजेच पासत हांव जियेता, म्हज्या बिजनसा पासत जियेता, म्हज्या भुरग्यां बाळां पासत, म्हज्या पयशे खर्च्या पासत हांव जियेता गी. ह्या सांगूंक शकता की तुजेच पासत हांव जियेता, ह्या तुजेच पासत जियोंक हांव आशेता. हांवें सेवच्या हर एका उस्वासांत, म्हज्या जिणेच्या हर क्षणांत तुजीच खुशी म्हजी ती. लॉर्ड मे इट हॅपन. म्हजी बोट म्हळ्यार पयलें म्हजें काळीज आसा गी, ताचें जावन आसा गी तें ताचें गी तें सांगेत गी, धैर्यान सांगेत गी, सोम्या म्हजें काळीज तुजें मात, तुजें तें पयलें, तुजो हक म्हज्या मोगाचेर, म्हज्या हर एकाचेर पयलें तुजें जेजू, म्हज्या कुटुंबाचेर पयलें तुजें जेजू. सो सेकंड बोट कितें म्हळ्यार जोशुआन सांगिल्लें तें 24:15, जोशुआ 24:15 त्या आंकरेच्या जाग्याचेर थंयसर आसा तांकां, एज फॉर मी एंड माय हावस वी वील सर्व द लॉर्ड. हांव आनी म्हजें कुटुंब, म्हजी दोण, म्हजी बोट कितें जावन आसा, म्हजी दोण, हांव आनी म्हजें कुटुंब. हांव म्हळ्यार म्हजें काळीज पयलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मोनान, सगळ्या तुज्या सत्तेन सोम्या तुज्या सरस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. हांव आनी म्हजें कुटुंब आसा हांव गे, हांव आनी म्हजें कुटुंब, म्हजें घर, म्हजें कुटुंब, म्हजें कार, म्हजें ऑटो, म्हजें बिजनेस, म्हजें काम, म्हजीं भुरगीं वा हेर कितेंय तें, ताचेर सोम्याचें हक्क आसा गे, सोम्याचें आसा गे. तुजी दोण खंयचें संगत ताचेर सोम्याचें जाळ पिंचत असलें आशिर्वाद येजय तें ताका तुवें दीस. पेदून ताची बोट दिली, ताची दोण दिली, तुका खंयचें तें जाळां पिंचत असलें आशिर्वाद खंयच्याचेर येवंक जाय तें तुवें समर्पण दिवंक जाय. थोडी आमी कामांत बिजी, थोडे फावटी बिजनसांत बिजी, थोडे फावटी दुसऱ्या खंयच्याय संगत्यान आमकां कसो वेळ पास करचो म्हूण कळना. आमी जाता तितलें काम करूंक पळयता थोडे फावटी. हांगासर कोण पुणी आसात गे तसलीं. वी कूड डू सो मच मोर इन हीज प्रेझन्स. आमकां देवान जर एका खंयच्याय संगती खातीर आपयलां जाल्यार
तें सोडून आमी आमच्या कामांत आमच्या दुसऱ्यांत वा हे सहर संगतींत गिल्ट हें नासलें बरी जावचे खातीर आमी पुरा हर एकांत इनवॉल्व जाता एक्टिविटी थोडी काम कर. हॅज गॉड कॉल्ड यू. तुका खंयच्या खातीर तुका सोमी उलयता गी, सोम्यान सांगलां गी तुजें काळीज, तुजें घर, तुजी सेवा, तुजे टॅलंट्स तुका हांवें कितें दिलां तें म्हाका जाय म्हज्या राजा खातीर. देव सांगता आसा गी तुका जावयेत गी खंयच्याय संगती खातीर देवान आपयलां गी आनी तें मिस केलां गी तुवें. आनी जेजूक तुवें तशें दिलां जाल्यार यू कॅन एक्सपेक्ट ए मिरेकल. मुखार पळय देव कशें आशिर्वाद करता, देव कशें तें दोनी तांचें बरोवन ममतूंक जावचें तशें देवान केल्लें तें तुवें एक्सपेक्ट कर. देव आमकां सांगता आसा, प्रवादान करन सांगता आसा, प्रवादान रितीन म्हजे मुखांत तो उलोवन सांगता आसा तें करचे खातीर म्हज्या आनी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. सो आमी विचारया आज म्हजें काळीज, म्हजें सगळें म्हज्या सोम्याक तें सोडून दिल्लें आसा गी. थंयसर तो आसा गी, थंयसर ताका अवकाश आसा गी. ताका जाय तसलें उलोवं, जाय तसलें ताका उलोवं, जाय तसलें करूं. म्हज्या जिवितांत हांव आनी एकल्याक आपडूंक, आनी एकल्याक पळोवंक म्हजे दोळे ताका हांव दिता गी. म्हजी बोट, म्हजी दोण, म्हजे दोळे, म्हजे हात, म्हजे पाय, म्हजे काळीज, म्हजी संपत्ती ताच्या राजा खातीर. सो मी कितेंय विचारीत जाल्यार तें दिवंक हांव तयार आसा. बँक बॅलन्स दिवंक तयार आसा, म्युच्युअल फंड दिवंक तयार आसा, जागो म्हजे कडेन मस्त जागे आसत जाल्यार जागो विचारीत जाल्यार तयार आसा. जस्ट ए क्वेश्चन. ओके, सो मी म्हाका सांगूंक ना सोम्यान हें सांग तूं म्हणून सांगून म्हज्या मतींत आयिल्लें हांव सांगता आसा. पूण आमी विचारी पेद्रू कडेन ताची दोन ताणें विचारतना ती ताणें कुशेन दिली. आनी उपरांत 11व्या वचनांत आमी पळयता ते सगळी सोडून ते गेले म्हणून आमी पळयता. ताच्या फाटल्यान गेले, आशिर्वाद दिले. आशिर्वाद ते राखोनी रावूं नासले, ते मेळटा म्हणून ताणें चिंतूं ना. पूण अचानक अनएक्सपेक्टेडली द लॉर्ड शोड द ग्रेटनेस ऑफ हीज हार्ट, ग्रेशियसनेस ऑफ हीज हार्ट. विचारी नासले कडेन, आशेवून नासले कडेन, पळोवन नासले कडेन सोमी ताची ते वर्तें पळोवन वर्तें ताच्या काळजाचे दुख गूण आशिर्वाद करचे खातीर त्या भुरग्यांक तें ताणें दाखोवन दिलें थंयसर. वॉट एवर यू गीव टू द लॉर्ड, इट इज ऑलवेज रिमेंबर. तुवें सोम्या खातीर कितें दिलां, तुवें कोणाक दिलां, कितें खंयच्या खातीर दिलां, ताच्या राजा खातीर तो केदींच विसरना. मोगाच्या भावा आनी भयणी केदींच विसरना. तो कोणासूच इन्कार न्ही. तुवें दिल्लो वेळ, तुवें केल्लो सॅक्रिफीस, तुवें केल्लें प्रेयर वॉक, तुवें गळयल्लें दूख, तुवें दुसऱ्यां खातीर केल्ली सेवा, विजीट केल्लें, उत्तेजन केल्लें, खंयचेंच देव विसरना तुजें. आनी तूं पळयतलें ताच्या खातीर आशिर्वाद. सेवकांकी सांगचें हांगासर आशिल्ल्या सेवकांक, He has not forgotten you. He has not forgotten. Man may forget. Man may look at only the flaws, defects, and condemn, give up on you. But He will never. तो केदींच करना. सो जर तो मेसवाला, जर तो तुका सांगता तें तूं दन राव. मनशाचे 4 दिसांनी जेजू की ताणें एका घडये राय करूंक व्हरून गेलें, मागीर कुर्साय ताका म्हळें. सबार पोटी आमच्या जिवितांत तशेंच पळयता. सो देखून सोमी पळयल्यार पुरो, सोम्यान आशिर्वाद केल्यार पुरो, ताचो सांगात आसल्यार पुरो, ताचे खातीर जियोंक चड आनी चड आमी प्रयत्न करया, समर्पण करया. सो देखून आज ती दुसरी संगत जावन आसा तें कितें, जाणां पिंचत असले आशिर्वाद जाय जाल्यार हांवें म्हाका समर्पण करता. म्हजें काळीज, म्हजें घराणें हर एक ताचें हांव पाटीन दवरनासतना ताका तें दिवचे खातीर. तिसरी संगत, जाळां पिंचत असले आशिर्वाद पळयत जाल्यार ओबे वॉट एवर ही सेस, तो कितें सांगता तें तूं कर. मरियेनी त्या काना शहरांत त्या साकरां कडेन तशेंच म्हळें, तो कितें सांगता तें कर. तुज्या जिवितांत उदक आशिल्लें दाकां सोरो या वॉट एवर तें
बदलोवचें जायगी, ट्रान्सफॉर्मेशन येवचें जायगी. तो कितें सांगता तें कर. तो कितें सांगता तें कर नातल्यार तुका आशिर्वाद येना. उपराटले कडेन आशिर्वाद येना. विरोध केल्ले कडेन तें आशिर्वाद येना. ओबिडियन्स इज बेटर देन सॅक्रिफायस. सॅक्रिफायसाच्या की विधेय जावचें तें जावन आसा अति अमूल्य. तें जाल्लें त्या झाडां मात थंयसर अजाप जाता. तें जाल्लें त्या झाडां मात थंयसर झाडां पिंचत तसले आशिर्वाद येता. ओके. देर इज नो मिरेकल आउटसायड ओबिडियन्स. भावार्थ असो दुसरो अर्थच म्हूण येत विधेयपण. भावार्थ नासतना विधेय जायना. देवान सांगलेलें तो करता म्हणून आमी पात येतना आमी विधेय जाता. आमकां कितें पुणी करूंक आसता थंयसर. थोडे फावटी वगेत रावूंक आसता पात येवन. जैत झूज ताचें आनी तो जैत दिता म्हणून तो सांगात जाल्यार तें पात येवन आमी थंयसर आमकां उबें रावंक सांगात जाल्यार वगेत तूं उबें राव. तूं झुजा नाका. तुकाच खालें जस्टिफाय करूंक या तुजो गौरव सांबाळच्या खातीर तुजें तोंड उक्तें करनाका म्हूण सांगात जाल्यार वगेत राव थंयसर. देव तुका खंयच्या जाग्याचेर थंय अपमान जाला की त्याच जाग्याचेर तुका उंच उबारचें तूं पळयतली. ओबिडियन्स. तो कितें सांगता तें तूं कर. पूण तें करनासतना तुका ब्लेसिंग येना खंयचेय जिवितांत. कितेंय तो सांगलें कितेंय करूंक आसा जाल्यार कितेंय करनासतना रावंक आसा जाल्यार ओबिडियन्स. इस्रायल लोकांक देवान म्हणलें अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक हांवें बसायल्लो हो गांव आपले हांव तुमकां दिता, वसा आनी स्वाधीन करा म्हूण सांग. नंबर्स 13 मस्त आसा वाचचें जाल्यार. लेट मी टर्न देर. गणना त्या पुस्तकान आमी तें 13th chapter 1 to 3 थंयसर अशें सांगता. सरस्वरान मोइजेक म्हळ्यार हांव इस्रायलितांक दितलो त्या कानान देशाची खबर काडूंक एकेका कुळयेंतावन एकल्या लेकान मनशांक धाड तर एक कुळयेच्या फुडाऱ्यांक धाड. सोरेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मोइजेन तांकां पारणाच्या अरण्यांत तावन धाडले. ओके. ते सर वेतात आनी थंयसर तावन ते पाटे रिपोर्ट हाडटात. 25 to 33 40 दीस काबार जातस ते त्या देशाची खबर हाडून पाटी आयले आनी तांणी पारणाच्या अरण्याच्या कादेशांत आसलेल्या मोइजेक आनी आरोनाक सोदून आपणे हाडली सगळी खबर तांणी तांकां आनी सगळ्या समुदायाक सांगली आनी त्या देशाच्यो फोळवस तांकां दाखयल्यो. आनी ते कितें म्हणटात पळय हांगासर, तुवें आमकां धाडले त्या देशाक आमी गेले हांव तांतू खरेंच दूद आनी मोव वाळटा आनी हांगा आसात तांतल्यो फळ वस्तू. पूण बट म्हण लक्षांत थंयसर प्रॉब्लेम जालें म्हूण पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक बळिश्ट आसा. तांच्या शरा भोंवतणी कोटी बांदल्यांत आनी ती भोव व्हड आसात. तितलेंच न्हय, आमी थंय आनाकाची संतत पळयली. आमालेकीत नेगेबाचे सुवातेर वस्ती करतात. हित्तीत, जेबुजीत आनी आमोरीत दोंगराळ प्रदेशांक कानानगर दर्यावेळेर आनी जॉर्दान न्हंयचे तडीर. ओके. कालेबान कितें म्हळें, आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय आमच्यान तें जाता, पूण ताचे बराबर गेल्ल्या मनशांनी जाप दिली त्या लोकां विरोध झुजोवंक आमच्यान जावचें ना. ते आमच्याकी चड बळिश्ट आसात. तशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशयान ते वायट गजाली उलयले. तांणी म्हळें आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्याच निवासांक ग्रास दिता. आमी थंय पळयल्लो हर एक मनीस दैत्या गात्र आसूं. ओके. आमी थंय राक्षसांक पळयले. आमी देंपे कशें आमकां भोगले तांकां आमी तशेंच दिसले हांव सयत. हें आयकून सगळ्या समुदायान बोबाट मारले आनी व्हडल्यान रडणें केलें. सगळी रात लोकांन विळाप केलो. तेन्ना सर इस्रायलितांनी मोइजे आनी आरोना विरोध शिनू सारलो आनी सगळ्या समुदायान म्हळें आमी इजिप्तांतच मेल्ले हांव जाल्यार वा अरण्यांत पुणी मेल्ले हांव जाल्यार बरें जातें. सर्वेस्पर आमकां ह्या देशाक कित्याक हाडटा? आमकां तलवारीन जीवशी मारूंक जाय आनी आमची बायल भुरगीं हेरांची लूट जावंक जाय म्हणल्या इराद्यान.
हाच्या की आमी इजिप्ताक पाठिवचें बरें न्ही बे आनी तांणी एकामेकाक सांगलें आमी एका फुडाराक विंचून काडया आनी इजिप्ताक पाटी या ओके 14 आमी ते वाचचें जाल्यार आमकां सकड कळटा देव तांकां आखरेक तें सांगता कितें आखरेक अशें सांगता तांकां सांगा सुरेश बरो 26 त्या उपरांत 28 तांकां सांगा म्हज्या जिवान सोपूत घेता उलयता तो सुरेश बरो हांवें आयकल्ल्या त्या तुमच्या उतरां परमनन्स हांव तुमकां चलयतलो ओके आत्तां आमी वाचलें पळय तें त्या विशयान स्वामी सांगता अरण्यांत तुमची मोडी पडटली तांणी सांगलें आमकां हांगा हाडला काल्याक जीवशी मारूंगी तलवारेन मारूंगी आमची बायल भुरगीं दुसऱ्यांक लूट जावंकी हें सकट ती म्हणटात अरण्यांत तुमची मोडी पडटली गणना केल्ल्या तुमच्या मनशां पैकी 20 वर्सां आनी तांचे वयले प्रायाच्या तुमच्या सर मनशां पैकी एकलो पर्यंत हांव तुमकां दितलो म्हणून हांवें सोपूत घेवन बसयल्ल्या देशांत भितर सरचो ना पूण जेफुने सोपूत कालेब नूना सोपूत जोशुआ आनी तुमची भुरगीं जांकां लूट कशी व्हरतले म्हणून तुमी सांगिल्लें हांकां तुमी तिरस्कार केल्ल्या त्या देशाक व्हरतलो आनी ती तो पळयतली तुमच्या विशयान सांगचें तर तुमची मोडी अरण्यांत पडटली आनी तुमची भुरगीं तुमच्या अविधेयपणाचें वजें वावोवन तुमचे मदली निमाणी व्यक्ती मरता पर्यंत अरण्यांत 40 वर्सां भोंवतली देशाची खबर काडूंक तुमकां 40 दीस लागले एका दिसाक एका वर्सा लेखान 40 वर्सां तुमी तुमच्या पातकांचें वजें वावोवंक जाय आनी म्हजो तिरस्कार केल्यार कितें घडटा म्हूण तुमी शिकोवंक जाय आनी उपरांत आमी पळयता देशाची खबर काडूंक मोयजेन धाडिल्ले मनीस फाटीं आयल्या उपरांत तांणी त्या देशा भितर वायट उलोवन लोकांक सुरस्परा वयलो शीण उलो असो तांकां उसांबळ केली देखून त्या मनशांक सुरेस्परान दिवशी मारले आनी ते मरण पडले ओके अविधेयपण सो देव कितें सांगता तिसरी संगत आमी कितें पळयता हांगासर आमी पळयता ओबे वॉट एवर ही सेज तो कितें तुका सांगता तें हरयेक तूं विधेय जा ओके सो इफ वी कॉन्ट्रास्ट दीस विथ जोशुआ एट जेरिकोन तूं जोशुआक कितें सांगता देव 100 दीस तुमी एक फावटी ताका बोवाडे काडीचे मुखल्यान याजक लेवीत ते सोल्ल्याची पेट व्हांवन काडूंक वचून याजक थंयसर ते तुत्तुऱ्यो वाजोवन थंयसर तुमी भोंवंक जायचे 100 दीस कितेंच उलयनाका तशें मात करा तुमकां चिल्लर दिसता जावंक पुरो ऑफकोर्स तशें पुरो सांगूंक ना पूण आमचे खातीर हांवें सांगचें तुमकां चिल्लर जावंक दिसता जावंक पुरो दुसरें तुमकां पळोवन आसताच जावंक पुरो पूण तुमी कितें करूंक जाय तुमी फकत विधेय जावंक जाय देव कितें सांगता जोशुआ मुखांत देव कितें सांगता ते करतात आनी 7व्या दिसा 7 फावटी ते बोवाड काडटात आनी आखरेक ते बोग घालतात व्हडल्याक दे शाउट आनी देव पयल्यान सांगता तें शाउट करता आसतना ते मस्त दाट जावन आसलो तो पागोर ती वणत सगळी ती तुटोन ती भितर पडटली सो देव केदारा विधेय जातात ते दाडा तो करता ओन्ली वन थिंग दे डिडंट ओबे कोण एकल्यान आकानान ते विधेय जावना आनी ताचे ते अविधेयपणाचें फळ सगळ्या इज्रायल कुळयेक आय म्हणल्या जाग्याचेर 7व्या अध्यायात हें आत्तां वाचलें जोशुआच्या आत्तां सांगिल्लें तें जोशुआ चॅप्टर 6 आमी पळयता जेरिकोचो भोंव 7व्या अध्यायांत आमी पळयता तांकां सोलवणी मेळची कित्या खातीर आकान तें देवान स्वस्थ रितीन सांगिल्लें तें आडवारिल्लें तो कितें करता तो आश येता व्हड ताच्या टेंटा भितर ताच्या तंबा भितर तो पूर्ण दवरता आनी हाचे वरवीं ते सोलवता सो विधेय जावंक देव सांगता विधेयपण
आनी तातूंत हांव देव आमकां कितें सांगता ताणें सांगिल्लें हर एक तूं विधेय जा तुज्या अविधेयपणा वरवीं एकल्याच्या अविधेयपणा वरवीं सगळ्या सभेक सोलवण मेळची साध्यता आसा थंयसर जाल्लें जाल्यार आजय तशें जावंक साध्य आसा एकल्याच्या अविश्वासा वरवीं एकल्याच्या उपराटपणा वरवीं एकल्याच्या पातका वरवीं सो देखून आमी कितें करूंक जाय देवाची एक सभा जावन एकामेकाचे सांदे जावन कुडीचे सांदे जावन देवा म्हाका आडखळ जावंक सोडनाका तूं म्हाका दाखय केदाळे खंयसर हांव चुकोन पडटा आसतना म्हाका तिदवी म्हाका तापोड उठय म्हाका दुसऱ्यांत हांव दाखय म्हजी सूख पवित्रत्म्या तूं दाखय म्हाका आनी म्हाका बेगीनच तक्षणच रिपेंटन्साक चूक वळखोन तुजे थंय पाटी येवंक म्हाका तूं साध्य कर म्हजे वरवीं कोणाकच सभेक कितेंच आडखळ जायनातलें बरें आमी सगळ्यांनी जैतांत वचोंक सगळ्यांनी आमी सभा जावन आमची जाळां आमचे सभेचें जाळ तें पिंता तसलें तुजें आशिर्वाद तें पळोवंक आमकां तूं साध्य कर तेंच आमी ताका आज सांगया चवथी संगत 5 संगती म्हाका सांगूंक जाय क्विकली आय वॉन्ट टू फिनीश कोणें मासलें काडलें चवथी संगत जावन आसा जेजून मासलें काडलें पूण जाळ उडयलें कोणें हें आमी आयतारा दिसी आमी पळय तुवें आनी हांवें सभा वाडोवची जेजून पूण सुवार्थ दिवची तुवें आनी हांवें मासलेंक जेजून फर्मायलें ताचो ताळो आयकून ते आयले आमी सुवार्थ दितना सुवार्थ दिवंक आशा आसता आसतना जॉन नॉक्सा बरी स्कॉटलँडा खातीर मागणें केल्ल्या त्या सेवका बरी आमी मागता आसतना आमच्या शहरा खातीर आमच्या एरिया खातीर आमी प्रेयर वॉक करच्या जाग्यां खातीर थंयसर वेता आसतना ह्या हेरा वेळाचेर घरा आयिल्ले तेन्ना थोडे फावटी आमकां त्याच रितीचें एक बर्डन ना जावंक पुरो तरी पूण आमी कालतेपणान विधेयपणान आमी चलता ताचे खातीर सॅक्रिफायस करता घरांत रावन मागता थोडे फावटी तशें करता आसतना मासलेंक फर्मावचो सोमी तो जावन आसा ओके मासली खंयसर ती आसा म्हूण मासलेंक फर्मावन जेजू सांगता पेद्रूक ती कशें 2 मुखार व्हर आनी गुंडायक तूं देंवय जाळां देंवय सो आमी मागया चड आनी चड ह्या दिसांनी मागया सोम्या आमकां आमी खंयसर कितें करी जाय खंयच्या जाग्याक आमी वचा जाय तें आमी ताचे कडेन विचारया पिकाच्या धन्या लागीं मागा म्हूण जेजून सांगलें आनी एक कडेन शेतांत वावराड्यांक धाडून मासली पागूंक जेजून सांगलें तुका मासलेचो पागी करतलो मनशांचो पागी करतलो आतां मासल्यांचो पागीच पूण जालोय तूं विधेय जालोय हांवें सांगिल्लें बरी तुवें जाळ घाली तशेंच हांव तुका सांगतलो मुखार खंयसर कितें उलय जाय म्हज्या अभिशेकान म्हज्या उगडापणांत कसलो संदेश तुवें दी जाय तें हांव तुका कळीत करतलो तुमकां कळीत करतलो आज तर तशें आमी जावच्या खातीर मागया देवा आमची मासली आमी खंयसर जाळ घालूंक जाय मनशांक खंयसर पागूंक जाय आमकांय कर सोम्या आमकांय कर काल आज सदां काळ बदलनातलो जेजू तूं जावन आसाय बदलनातलो तूं मागणें आयकोसो तूं जावन आसाय वाट उगडसो तूं जावन आसाय पेद्रूक उपाय केल्लो तूं जावन आसाय पावलाक उपाय केल्लो तूं जावन आसाय फिलिपाक उपाय केल्लो तूं जावन आसाय हेर शिसांक उपाय केल्लो तूं जावन आसाय आमकांय उपाय करूंक शकसो तूं जावन आसाय तांकां मागुल्लो आजय बदलनातलो जेजू आमकांय मागूंक तूं शकताय आमकांय त्याच देण्यांनी भरूंक तूं शकताय आमकांय तसल्याच रितीन उपाय करूंक शकताय देखून आमकां तें विधेय जावंक आमी चिंता आसतना तुका समर्पण करन कितें आमी येदोळ पळोवंक ना तें पळोवंक आमी आशेत आसतना आमकां तूं चलय आमकां वावराडी कर आमकां पागी तूं कर आमकां दाखय तुवें सांगलें ती शेतां थंयसर ती पिकोवन आयती जाल्यार आमकां पिकली ती शाळा आमकां तूं दाखय म्हूण आमी मागोवंक जाय हांगासर जेजून आनी एका जाग्याचेर तो जिवन जाल्या उपरांत जुवांवच्या वांजलांत 21व्या अध्यायांत आमी पळयता 6व्या वचनांत 6व्या वचनांत तो थंयसर जेजू त्या सिमांक परतून थंय सिमांक सांगता तुमच्या दोनीच्या उजव्या कुशीक थंयसर जाळां देवया म्हूण सांगून सो आमी प्रेयर वॉकाक वेतना जावयेत
घरांत मागतना जावयात, ह्या हेरा वेळाचेर जावयात, बर्डन दिता आसतना जावयात. आमी मागता आसतना देवा कडेन आमी विचारया, देवा आमकां दाखय, आमकां व्हर, आमी खंयसर कितें करी जाय म्हणलें आमकां तूं दाखय. आमच्या शहरांत सामार्याच्यो स्त्रिये बरी कोण आसात, जेजू कळीत आसा. जेजू सामार्याच्या स्त्रियेक लागीं गेलो, तिका ताणें आपडलें आनी तिचे मुखांतर सगळे ते सामार्याची तो गांव सूं ताचे सरशीं येशें ताणें केलें. उपरांत आमी पळयता सामार्याच्या आनी एका शहरांत फिलीप वेसो आमी पळयता. सो आमची सामार्याची स्त्री कोण सोम्या, कोण ती सोम्या, आमकां थंय वसोंक तूं साध्य कर. लोकां ताण लिपोवन आसची कोण आसात ती आमकां दाखय. आमी खंयसर वसा जाय. संवसारान पळोवच्या रितीन पळयनासतना तुवें पळोवच्या रितीन तुज्या दोळ्यांनी तुज्या काळजांत कितें आसा गी तें घेवन आमकां पळोवंक तूं साध्य कर. तसल्यांक there are definitely Samaritan women in our city. देवा आमकां थंयसर व्हरोंक. There are Corneliuses in our city who will bring their whole family, their neighbors, their relatives. ती तयार आसात की सामार्या घरान स्त्री तयार आसली त्या वेळार जेजूची भेट जावचे खातीर. कॉर्नेलियस तयार आसलो, ताच्या कुटुंबा सांगता सगळ्यां सांगता तयार आसलो. त्या मासल्यो तयार आसल्यो, मासल्यो तयार आसल्यो. सरस्पराचो ताळो आयकूंक, सोम्याचो ताळो आयकूंक. सामार्या घरान स्त्री तयार आसली, कॉर्नेलियस तयार आसलो, हिजडो तयार आसलो, लिडिया तयार आसली. लिडिया आनी ताचें घराणें सगळें तयार आसलें. आनी त्याच वेळाचेर कोण तयार आसले, ते तयार आसल्यार पावनात. सेवकय तयार आसूंक जाय. तूं आनी हांव तयार आसूंक गे. आमी आयकोंक तयार आसूंक गे. ताचो ताळो आयकोंक तयार आसूंक गे आमी. टू हियर वॉट द स्पिरीट सेस टू द फिशर्स ऑफ मॅन. मनशाच्यो पागी जावन नेमक केल्ल्यांक कितें सांगता देवाचो आत्मो तें आयकोंक आमचे कान तयार आसात गे. देवा तयार कर, आमकां साध्य कर. आमकां बांदून घाल्ल्या सांगतितावन आमकां सुटय. तुजो ताळो आयकोंक आमकां साध्य कर. आनी तुवें सांगतना वसोंक आमकां आसूंक तयार कर. मासल्यो तयार आसलो, मासल्यांक पागचेय तयार आसले. हांगासर मोनीस तयार आसले, पेद्रूय तयार आसलो. कॉर्नेलियसा खातीर पेद्रू तयार आसलो, हिजड्या खातीर फिलीप तयार आसलो, लिडिया खातीर पावल आनी सिलास तयार आसले. सामार्या घरान स्त्रिये खातीर जेजू तयार आसलो, जेजू सगळ्यां खातीर तयार आसलो. मागणें करतालो आनी पोरांनी एक व्हडली लिस्ट पळयली. तर एकल्याक तो पळोवन तांकां मेळोवन तो गेलो. नॉट बाय एक्सिडेंट बट ही वेंट तो गेलो. जाकेव तयार आसलो, जेजू तयार आसलो. मागण्यांत रावून ताणें पळयलो ताका. तर एकलो जेजून अजापां केल्लो तयार आसलो, पूण जेजू तयार आसलो. जेजू बरी हांव तयार आसां गी मागण्याच्या जाग्यार आसून. आमच्या शहरांत जाकेव आसतले, मस्तू आसतले, तांचे सशें वचूं. तर आमी तयार करया. ते तयार आसले, आमी तयार आसूंक. मस्तुपोटी आमी तयार नासले वरवीं अजापां जायनात म्हणलें आमी पळयता. मस्तुपोटी आमी तयार नासले तेळा देव करूंक आशिल्लें ताका करूंक साध्य जायना म्हणलें आमी पळयता. नजरेतच्या सिनेगॉगांत आमी पळयलें. हें हांगासरी आमी तांचो पळयता. सो लास्टली देवाचें मिरेकल करचो एक टायम आसा. ते आयतारा दीस आमी टच केला, देखून परतून थंयसर चड वेळ रावूंक हांव वचना. थंयसर देवाचो वेळ, देवाच्या वेळा खातीर आमी तयार आसूंक. आमी हर एक आमच्या टायम टेबला प्रमाणे, आमच्या वेळा प्रमाणे, आमच्या त्या इतलंच ह्या वेळार रावन इतलो वेळ तुका दिता ताच्या चड म्हाका जायना. पूण पेद्रू थंयसर रातभर काम कर.
पुरासण्यान न्हीद कळोवन ते आसल्या वेळाचेर तो आनी इल्लो वेळ देवाक काम करूंक देवाच्या वेळा खातीर तो राखलो. आमकां पुरो जाता थोड्या फावटी, निराशा जाता थोड्या फावटी, डिस्करेजमेंट जाता थोड्या फावटी. सेवकांक कितें जाता, मागण्या झुजाऱ्यांक जाता, वर्शीप टिमाच्यांक जाता. जर आमी मोल दिवन आमी कितें खंयच्या कितें तयार केलां तरी आमकां आमी आशिल्लें तें पळोवंक मेळना त्या वेळार आमकां थोडे फावटी निराशा जाता. म्हजे कडेन विचारा निराशा म्हळ्यार कितें म्हणून सांग. आमी आनी इल्लोसो वेळ येदो अनुसार करनातलें तें आनी इल्लोसो वेळ सुद्दां सोण नासतना आमी राखून रावंक ताणें करता बरें. ताचें तें एक जाळ पिंजत आसलें, एक आशिर्वाद आमचे वयर सभेचे वयर येवच्या खातीर, कुटुंबांत येवच्या खातीर, कोणाची काळजां बदलूंक ना आनी तांचे थंय बदलावन येवच्या खातीर, कोणाची शेळमुडी जाल्या आमची, कोणाची ती दाड्डेल्ली कठीण जाल्ली, कितलें सांगल्यार आयकनातली, आनीकी वेळ करन येवची, आनीकी मदें उठोवन वयची, तसलें तें एक समर्पण नासतना. अप्रूपकय जाल्यार व्हड न्ही, दॅट इज इट इज ए तें कितें म्हणटात तें प्रयत्न करना तांतू तें कितें म्हणटात अप्रूप आकस्मीक जालें म्हणून सांगून. पूण हर एका आयतारा हर एक पावटी तशेंच जायत जाल्यार सो तें दाखयता दारूण जाल्लें काळीज, दाड्डेल्लें काळीज. देवाच्या उतराक देवाच्या सेवकां तावन देव उलयत आसतना तें घट करन दारूण करन रावलेलें काळीज. तसलें काळीज आमकां नाका सोबीत. आमचें थंय तूं काम कर, आमचें थंय हर एकल्या थंय तूं काम कर. म्हजें थंय कितें दाड्डेल्लें आसा की अनप्लावड ग्रावंड म्हूण सांगता ओजायाच्या पुस्तकांत. तुवें कोशिनातली ती भूंय खोस. आमचें थंय हर एकल्या थंय तसलें एक जावं दी, म्हजें थंय जावं दी, एकामेका थंय जावं दी. सो तें जावच्या खातीर आमकांच आमी समर्पण दिवया. ताच्या अजापासो वेळ ताचे खातीर राखया, कसत आसतना राखया. एकामेकाक उत्तेजन करया, एकामेकाक उत्तेजन करया, एकामेका खातीर मागया. जर ह्या उतरा मुखांत देव आमचे कडेन उलयते आसा, दाखोवन दिते आसा, एकामेका खातीर मागया, रावया त्या जाग्याचेर. निराशा येवंक सोडची नाका. निराशा येनातले बरी आमी एकामेकाक उत्तेजन करया, रावया त्या जाग्याचेर. कितें आमी पळयता थंयसर एक संगत ती हांगासर बरोवना हांवें, पूण आय नो थंयसर आमकां एकल्याक देवान आपोवना, एकले आमी निराशे जाता मस्त. ही इज नॉट कॉल्ड अस एलोन. पेद्रूक ताचे सांगाती आसले. थंयसर दोन भरता आसतना ताणें दुसऱ्यांक आपयलें म्हणलें आमी पळयता. सो आमकां नीज सांगाती एकामेकाक उत्तेजन करचें, वावरांत कुमक करचें, मासली भितर हाडूंक सहाय करचें, आमी सक्कडी जावचे खातीर. देवान तें काम करता आसतना तसलो एकवट, तसलें एक हाताक हात दिवच्या खातीर, मागण्यांत रावचे खातीर, उत्तेजन करचे खातीर, फोनांक सांगचे खातीर थोडे फावटी, सभेंत सांगचे खातीर थोडे फावटी, निराशा जायनातले बरी पळोवचे खातीर. आनी हें सक्कड आमी आमच्या सगळ्यांच्या मागण्या वरवीं, सगळ्यांच्या हाताक हात दिल्ले वरवीं ती मासली हाडूंक आमी शकता. नाजाल्यार जायना. ताका एकल्याक जाते ना तसो ताचे सांगाती आयले, ताणें दुसऱ्यांक आपयले तेय आयले. सो देव आमकां ते जाळां पिंचत असले आशिर्वाद दिता आसतना एकल्याक न्हय तें उडास आमी दवरया. ओके, सो वीथ दीस आय वॉन्ट टू एंड. एकल्याक न्हय तें, एकल्याक बगूंक न्हय तें, एकल्याक क्रेडीट घेवंक न्हय तें, एकल्याक स्पॉटलायट घेवच्या खातीर न्हय तें. आमी सांगता वचून आमचे इवन बिल्डींग प्रोजेक्ट ताचे खातीर आमी सांगता आमचें तें जाळ बरोवन दी, मस्त गरज आसा, जाळ बरोवन दी, गरजेच्या की चड आसूं दी, दुसऱ्यांक आशिर्वाद जावचे खातीर. एक
ते एक बिल्डींग देवाच्या महिमे खातीर एक बरो जागो तो सम्याक महिमा जावचे तसलो दुसऱ्यांनी देवाचें प्रेजन्स भोगचें तसलो ओके हर एक आसून देवाच्या प्रेजन्सांतल्या कांय ट्राय केलें आमच्या हटान न्ही आमच्या प्रयत्नान म्हणून घेवच्याक न्ही देवाक महिमा जावच्याक देव आशिर्वाद कर आमी कितें दिल्लें तें वृद्धी कर थंयसर परतें काम जावन सो जाळां पिनो दीत आशिर्वादान हर एकल्याच्या बिजनसांचेर जाळां पिनो दीत हर एकल्याच्या भुरग्यांच्या जिविताच्या वयर तांच्या फुडाराच्या वयर जाळां पिनो दीत देवाच्या आशिर्वादांत हांगा आसल्या हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या वयर देवाच्या आशिर्वादांचें जाळ पिनो दी काम करचे कडेन जाळां पिनो दीत आमच्या सेवेंत जाळां पिनो दीत आमच्या वर्शिपांत जाळां पिनो दीत आशिर्वादान देवाच्या प्रेजन्सान अभिशेकान देवाच्या सेवकांच्या जिवितांत आनी सेवेंत ते आशिर्वादांत अभिशेकांत जाळां पिनो दीत आशिर्वादांनी अजापां जावं दीत चड आनी चड हेंच म्हजें मागणें हेंच आमचें मागणें जावं दी हर एकल्याचें तर आमी ह्या वेळाचेर मागणें नाकेर करया हेची स्टडी मोगाळा सोम्या तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्दां दिता तुजे कडेन उलयलाय हांगा आसल्या कडेन हर एकल्या कडेन उलयलाय म्हूण हांव पातयेता सोम्या पवित्र आत्म्याचो ताळो हर एकल्यान तो आयकोन आमच्या जिवितांत आमी कितें तुका दिवंक सोडूंक आसा गी हर एक तुका दिवन रावोंक तुज्या उतरा खातीर बुकेवन ताणेवन उर्डोवन आमचें तें आसूं सोम्या हर एक फावटी त्या उतराच्या जाग्याचेर आमी आसूं तुजें उतार आमी मिस करनासतना रावूं तें घेवन सांबाळून दवरूंक आमच्या भावार्थ असो टेस्ट येत आसतना तें कितें आमचें तें तूं उलयलाय केलाय स्वस्थता दिल्याय तें आमी धरून रावोंक धैर्यान रावोंक चड उतराच्या जाग्याचेर रावोंक आमकां सगळ्यांक तूं साध्य कर आमचें काळीज आमचें घराणें आमचें कितें म्हणलें आसा गी तें सगळें तुका पयलें स्थान दिवन तुज्या अधीन तें दिवन रावोंक आमकां साध्य कर तुका विधेय जावंक आमकां साध्य कर कितें सांगताय हर एकल्याक खंयच्याय संगती विशयान सेवे विशयान जावं दिवच्या विशयान जावं न्ही आमी वेळ तुका दिवच्या विशयान जावं न्ही आमी विधेय जावच्या विशयान खंयच्या जाग्याचेर आमी वसोंक या खंयच्या वेळाचेर आमी कोणाकी भेट दिवच्या खातीर जावयेत या कितेंय करच्या खातीर जावयेत उलोवच्या विशयान जावयेत समजा आमचें तें केदींच अविधेयपण आसूंक तूं सोडनाका म्हजें तें आसूंक तूं सोडनाका आमचें तें कोणाय तें अविधेयपण आसूंक तूं सोडनाका समजा तुवें सांगिल्लें तें सगळें करच्या खातीर आनी आमी तुज्या सभेचेर आशिर्वाद जाळां पिंचत आसले आशिर्वाद हे नासतना रावोंक आमी कोणूच कारण जायनासतना रावोंक बघा सभा सगळ्यांनी सांगता मेळोन एकामेकाक हात दिवन एकामेकाक उत्तेजन कर समया आमी तुजी कशी करूंक तुका राखून रावोंक तुज्या मिराकलाक राखून रावोंक निराशा जायनासतना राखून रावोंक आनी दुसऱ्यांनी निराशा जायनातले बरी आमच्यान सबार दुसऱ्यो सेवा आसात तांकां हर एकल्याक आमचे तावन उत्तेजन मेळचे खातीर पूण सुखी आसतना मोगान तिदवणी दिवच्या खातीर जागोवच्या खातीर सोवेन सुखी करते येतात कोण तांकां तांची काळजां तुवें आपडच्या खातीर बदलावन हाडच्या खातीर सगळें आमकां विशेश रितीन तूं सलय आशिर्वाद कर सोमी आशिर्वाद कर तुज्या आशिर्वादान जाळां पिनोवन दीत आनी कितें तूं सांगूंक आशेताय आनी सांगताय आनी करूंक आशेताय तें हर एक जावचें बरी आमचें तें तो भावार्थाच्या जाग्याचेर आमी आसोंक तें तयारी कर न्ही येवंक सोम्या तुज्या उतरां सांगता हर एक फावटी तो भावार्थ येवंक आयकोनचें येवंक आयकोनचें कान आसोंक सोम्या आनी हे उतार तुवें आयकत आसतना तें खरें जालें म्हणलें हर एक फावटी आमच्या जिवितांत हर एक फावटी तुजें उतार येता आसतना तें आमचें तें जारी जावचे खातीर नीज जावचे खातीर म्हज्या जिवितांत आरंभ जावन हर एकल्याच्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत सगळें तें जावचे खातीर हांव आनी म्हजें कुटुंब हांव म्हजें काळीज म्हजें कुटुंब म्हजें म्हणलें सगळें तुका तुज्या अधीन तें आसूं आनी तुका महिमा जावं तूं आमकां सलय आमच्या सभेचेर वर्तन तुजें आशिर्वाद आसूं
सोम्या ह्या उतरतावन हर एकल्याक तें जाळां पिंचे तसलें आशिर्वाद मेळोंक कारण जावं दी. चड तुजे तावन घेवंक आनी तें कितें आमचे वयर तुवें सांगलां न्ही, सीजन ऑफ मिरेकल, सीजन ऑफ ब्रेक थ्रू, सीजन ऑफ टॅरिंग ऑफ द नेट्स, तें आमचें थंय जावचे खातीर सोम्या तुका आमकांच समर्पण दिता. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय आमचें थंय हर एकल्याचें थंय तें जावं दी. मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.